Chief Minister Dr. Pramod Sawant appealed to parents to support government-run Marathi and Konkani schools, noting they have trained English teachers. He stressed that education in local languages offer both career prospects and cultural strength. 140 अनएडेड स्कूल पण आमची 700 स्कूल गव्हर्मेंट ताज्याय पेक्षा 140 स्कुलांनी भुरगीं चड आसा आनी लोक पेमेंट करून वचपाक लागलेले आसा. हांवें ताका मुद्दामून डिफरन्स कितें काय विचारलो. हांवें हें म्हाका सांगता आसतनाय बी खंयसरूच हांव म्हणजे मात सुद्दां म्हाका वायट दिसना किंवा हांव प्रेसा समोर उलयता आसतनाय बी हांवें हें इम्प्रुवायज करपा खातीर आमी कितें करपाक जाय हाजेर काम करचें पडटलें. किंवा पेरंट जर अनएडेड हातूर घालता आनी गव्हर्मेंट हातूर घालिना आसत जाल्यार ताचो विचार सरकारान करचो पडटलो. एक 2-3 गजाली सांगली. एक बऱ्याच जाणांचे मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शन हाजेर थोडेशे जाण प्रत्येकाचो ध्यास की आपल्याक इंग्लीश शिकचे भुरगे ताच्या खातीर ताका दिसता की प्रायमरी एड्युकेशन इंग्लिशींतल्यान घालचें म्हणून हे 140 स्कुलांनी. पण हांव मुद्दामून आयज पुराय गोंयच्या जनतेक कळपाक जाय म्हणून हांवें मुद्दामून ह्या व्यासपिठा वयल्यान हांव उलयतां. कारण एखाद्या अनएडेड हायस्कुलाच्याय पेक्षा बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर, बरे टिचर्स आनी बऱ्यांतल्यो बऱ्यो शाळा ह्यो आमच्यो आज गव्हर्मेंट आनी गव्हर्मेंट एडेडानूय आसा. हांव गव्हर्मेंट एडेडाचेंच म्हणना बट गव्हर्मेंटातूय आसा. आनी हें सगळें सांगता आसतना म्हणजे नो डावट आमच्यो मराठीत किंवा कोंकणीत प्रायमरी शाळा आसात जाल्यार ताच्या बरोबर एक इंग्लीश सब्जेक्ट शिकोवपी वो इंग्लीश टिचर सुद्दां ह्या मराठी आनी कोंकणी प्रायमरी शाळेंत आसा. आनी जे बेजीक म्हणजे मातृभाशेंतल्यान कारण पुराय शिक्षण तज्ञांनी हें प्रूव केलां किंवा जेचो बेजीक मातृभाशेंतल्यान क्लियर जाता, मराठी आनी कोंकणींतल्यान जेची बेजीक क्लियर जाता तेजो कन्सेप्ट क्लियर आसता. आनी म्हणून हांव सगळ्या पेरंट्सांक परत एकदां रिक्वेस्ट करता की तांच्यांनी खूब मोठ्या प्रमाणात पळयता आसतना पॉझिटिव्ह दृश्टिकोन आमच्या गव्हर्मेंट शाळां कडेन पळोवचो, जातूंतल्यान आमचे टिचर्स हे वेल ट्रेन टिचर आसता. आनी आतांच जे प्रसादान सांगलें की टायम टू टायम तांकां ट्रेनिंग दिवन अपग्रेड करपाचें काम हें सातत्यांत गव्हर्मेंट करता.